पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंय राज्य पर्यटनाच्या मळार मुखार वचत रावतलें आनी राज्यान पर्यटकांचो आंकडो वाडत आसा अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी सांगलें। ते काल सांजवेळा जाल्ल्या एक्वा गोवा नुस्तें महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्यान मुखेल सोयरेन उलयताले। नुस्तें महोत्सवा सारकिले महोत्सव गोंयच्या पर्यटनाक आनी उद्देगाक उर्बा दिता अशें तांणी सांगलें। नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी सुवाळ्याची येजमानकी चलयली। निळी अर्थवेवस्था चालीक लावपाक गोंय राज्य मुखार आसा अशें तांणी सांगलें। नामनेची मराठी तमीळ चित्रपट अभिनेत्री श्रुती मराठे हांचे ह्या सुवाळ्याक खासा उपस्थिती आशिल्ली। तांचे ह्या सुवाळ्यांत उलोवप जालें। नुस्तेमारी खात्याच्यो संचालक यशस्विनी बी हांणी उपकाराचें उलोवप केलें। 10 ते 12 जानेर असो 3 दिसांचो नुस्तें महोत्सव काल सोंपलो। भारत देश आनी भारताची संस्कृताय सखोलपणान जाणून घेवची आसल्यार देशांतल्या तरणाट्यांनी स्वामी विवेकानंद अभ्यासचो असो उलो मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी मारला। काल राष्ट्रीय युवा दिसाच्या निमतान मडगांवच्या स्वामी विवेकानंद केंद्रान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले। मडगांव रवींद्र भवनांत हें स्वामी विवेकानंद केंद्र सुरू केलां। थंयच काल ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली। विवेकानंद हांचे विचार सगळे कडेन प्रसारीत करपा खातीर आनी ते वरवीं युवा वर्गांत चैतन्य निर्माण करपा खातीर गोंयान विवेकानंद विचार प्रसार महामंडळ स्थापन करपाचो प्रस्ताव गोंय सरकारा मुखार दवरला आनी हो प्रस्ताव मान्य जालो जाल्यार राज्यांतल्या युवा शक्तीक ताचो खूब मोठो फायदो जातलो अशें तांणी सांगलें। ह्या वेळार रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार आनी हेर पदाधिकारी उपस्थित आशिल्ले। सुरवेक स्वामी विवेकानंदांच्या फोट्याक फुलांची आर्गां ओंपलीं। म्हापशेचो जागृत राखणदार श्री देव बोडगेश्वर देवस्थानाच्या 90व्या जात्रेची सुरवात काल आयतारा हजारांनी भक्तांच्या उपस्थितीत उमेदीन जाली। ही जात्रा सप्तकभर आयतार 19 जानेर मेरेन चालू उरतली। दनपरां 12 वरांचेर देवाच्या पांया कडेन श्रीफळ दवरून आनी पुरोहितान गाराणें घाल्या उपरांत जात्रेक सुरवात जाली। जात्रेच्या पुजेची येजमानकी देवस्थान समितीचे अध्यक्ष आनंद भाईकार आनी तांचे घरकान्नीन केली। ह्या निमतान म्हापशा वाठारांतल्या वेगवेगळ्या देवस्थानांनी वेगवेगळ्या संघटनांनी पुलीस उजो पालोवपी दळ आनी नगरपालिकांनी देवाच्या पांया कडेन फळांचो प्रसाद अर्पण केलो। शिवोलीचे आमदार दिलायला लोबो, नगराध्यक्ष डॉ नूतन बिचोलकार, उपनगराध्यक्ष सुशांत हरमळकार, उपपुलीस अधीक्षक संदेश चोडणकार, निरीक्षक निखिल पालेकार, सूरज गांवस, विजय राणे, मार्लन डसुजा तशेंच वेगवेगळे सरकारी अधिकारी आनी भौशीक फुडाऱ्यांनी बोडगेश्वर देवाचें दर्शन घेतलें। मडगांव कोमुनिदाद संस्थेची 2025 ते 2028 ह्या काळा खातीरची नवी समिती काल बिनविरोध वेंचून काडली। ह्या वेळार अध्यक्ष म्हूण सावियो कुर्रे हांकां वेंचून काडले। वेंचणूक अधिकारी रोहन नायक हाजीर आशिल्ले। हेर समिती अशी आसा: भंडारी जिजस गोम्स, एटर्नी सेलेस्तिनो नोरोन्ना, जाल्यार उपसमितीचे अध्यक्ष म्हणून गिनो कुलासो, एटर्नी म्हणून फ्रांज शुबर्ट कोत, जाल्यार भंडारी म्हणून जुआंव झेवियर मिरांडा हांकां बिनविरोध वेंचून काडले। कोंकणी भाशा मंडळा वतीन आज 13 जानेराक सांजवेळा 4:30 वरांचेर मडगांवच्या रवींद्र भवनान यादींचो कुरपणो ह्या आदवोगाद उदय भेंब्रे हांच्या कोंकणी भाशीक चळवळींतल्या उगडासांचेर आदारीत पुस्तकाचें प्रकाशन जातलें। ह्या वेळार अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेचे अध्यक्ष फादर मावजीन द आतायल तशेंच लेखक आनी समीक्षक प्राध्यापक डॉ भूषण भावे, पुस्तकाचेर उलोवपी लेखक आनी शिक्षक अनंत अग्नी आनी हेर मानेस्त हाजीर आसतले। ह्या कार्यावळीक मुजरत हाजीर रावचें असो उलो कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्ष रत्नमाला दिवकार आनी सचिव मंगलदास भट हांणी मारला। 10वी आनी 12वेचे परीक्षेक बसपी विद्यार्थ्यांक निकाला उपरांत पेपराची परतून तपासणी करपाची आसल्यार आतां दरेका प्रस्ना खातीर 100 रुपया मेजचे पडटले। हे आदीं पुराय पेपर परतून तपासपा खातीर 700 रुपया घेताले, पूण आतां फेर तपासणी खातीर 100 रुपयांचे शुल्क घेतले अशी माहिती गोवा बोर्डाचे अध्यक्ष भागीरथ शेटये हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना दिली। इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।